भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Mark chapter 12 verse 29. या सकाळीच्या वेळा 2:9:30 दिसाची एक बासोणी आमकां म्हणटा. मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वाद असो बेसांव असो कुरपेन भरलेलो नंदन असो दीस जावं दी. देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. Psalm 121 verse 7 and 8 म्हणटा की तुम्ही भायर भितर वेता आसतना सो तो देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. Psalm 91 verse 11 म्हणटा की फातराक पांय तुमचो आदार शे देव आपल्या दुतांक दान तुमकां राखतलो. आयच्या दिसा बासोणी दिल्ल्या देवा थंय पूर्ण पातयेणी दवरया. बासोणी दिल्ल्या देवा थंय एक जावन रावया. बासोणी दिल्ल्या देवाक अर्घ दिवया. बासोणी दिल्ल्या देवाक आमी वाकणया. कित्याक की आयच्या दिसा आमकां म्हणटा Mark chapter 12 verse 29 जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेश हो आयक तूं इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच धनी. वडी 30 म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मौनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. परतो म्हणटा पळया आयक इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मौनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. तुवें मोग करचो. आयचो म्हज्या मोगाची न्हू वर्ती एक बासोणी सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या आत्म्यान सगळ्या आमच्या मौनान सगळ्या आमच्या सक्तेन सर्वेस्परा आमच्या देवाचो आमी मोग करूंक जाय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फुडें आमी चुकोन पडल्या. संवसाराचे चड मोग कर देवाक उणो जागो दिला. त्या खातीर आज पश्चाताप पावून आमी प्रत्येक तरान देवाक अर्घ दिवया. जाल्यारय देवान आमचो इतलो मोग केला की हर एक घडी ताणें आमकां राखला ताणें आमकां सांबाळला. हर एक दिसा आमच्या हाताक दन ताणें आमकां चलयला. ताच्या अगणीत आनी विचित्र मोगा खातीर काळ जाता ताका आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. आमी तुजो मोग करिना जाल्यार हर एक दिसा तुवें आमचो मोग केलाय.
आमी तुका विसरला रे तुवें आमकां विसरूंक नाय बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळजां तुका अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता आनी होगळसिता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो अपुर्बायेचे एक उतार जावन आसा आज मार्का प्रमाणे शुभ वार्तान 20:10 ग्रेस्त तरणाट्या विशयान तुमी आयकला जावं फुडो परतून ह्या आद्वेंताच्या काळान आसता आसतना ह्या सोमाराच्या दिसा आमी सुरवात करचो दीस आराम करचो दीस जेजूच्या उतराचेर पातयेवन आराम करता आसतना आज ग्रेस्त तरणाट्या विशयान एक घडी आमी आयकुया पळया जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवन येयलो धांवन येवन म्हणालो एक फर्स्ट जेजू सरशी वाट जेजू वेता आसतना एक मनीस तरणाटो धांवन येवन म्हणा लागलो की आनी ताच्या पांया सरशी आनी जेजूच्या पांयाची दिमी घालन ताच्या लागीं विचारी लागलो की बऱ्या मेस्त्री सासणेक जिवीत जडूंक हांवें कितें करचें तरणाट्यान 3 वस्तू हांगा केली जेजूच्या मुखार पळया फर्स्ट जेजू लागीं धांवन आयलो सेकंड जेजूच्या मुखार दिमी मोडी लागलो थर्ड म्हणा लागलो की बऱ्या मेस्त्री सासणेक जिवीत जडूंक हांवें कितें करचें म्हज्या मोगाचें न्हू तो चिंतालो की हांव मागणें करता उपादेश पाळटा हांव प्राचित करता दैवीक सतेज करता आमोरी करता बायबल वाचता बायबल वर्ड्स रिपीट करता सगळें ताणें चिंतलां जावं फुरो हांव बरें करतें आसता त्या खातीर तो फर्स्ट धांवन येता सेकंड म्हज्या मोगाचें न्हू दिमी घालता जेजूच्या मुखार थर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूक म्हणटा की बऱ्या मेस्त्री हांवें सासणी जिवीत जोडूंक हांवें कितें करचें ओळी 18 पळया जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय फर्स्ट जेजू म्हणटा की तूं कित्याक म्हाका बरो म्हणटाय जेजू बरोच जाल्यार जेजू विचारता तूं कित्याक म्हाका बरो म्हणटाय तवळ बरो म्हणलो एकलोच देव बरो म्हणलो एकलोच देव जावन आसा मुखार उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय उपादेश सगळे तुका कळीत आसा जिवीशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका चोरी नाका फटसाक सांगी नाका लुकसाण करी नाका तुज्या आवय बापायक मान दी हे सगळे उपादेश तूं जाणाय ताका तरणाटो कितें म्हणटाय पळया मेस्त्री हे सगळ्या म्हज्या भुरग्यापणांत थावनूच हांव पाळण लायला हे सगळे बऱ्या रितीन करता आसा त्या कितें धांवन नायलो तुज्या पांयाशी दिमी मोडला कित्याक हांव तुज्या पातयेवन आसा आयला मात्र न्हय की आज तूं एकलोच बरो म्हण हांव तुज्या लागीं सगळे आज सासणी जिविता खातीर तुजे कडेन हांव एडवायस घेवंक विचारूंक आयला तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडिनासतना मोगान जेजू पळा जेजू सगळे कळीत आसा म्हज्या जेजून मोगान घाल्ली दिश्ट पयलें म्हणटा बरो एकलोच देव म्हणटा जेजू बरो जेजू पवित्र जाल्यार म्हणटा बरो एकलोच देव आता मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडिनासतना जेजू म्हणटा की तुवें करी जाल्लें आनी एक आसा वच तुजें कितें आसा तें वीक सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्या वांटून दी म्हज्या मोगाचें न्हू हें आयकून तरणाटा खुशी जाली की ना ताचे मुखामळ भावोन गेले म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट ब्रेस्तारा एका कावन्सिलिंगाक आयिल्लें एका भावाचे मुखा मोळ येतना बारीक कुशेन आयलो ब्रदर हांव फाटल्या 2.5 वर्सां हांव तुज्या मागणें पळोवन आसा पळय ब्रदर इतले बूक हांव घेवन आयला इतले 3 बूक पुरा फूल जालात म्हजे इतली बायबल वर्ड्स उडा आसा सगळें म्हज्या जिवितांत कित्याक म्हळ्यार आज देवाच्या उतरां बळवंत जाला इतलो खुशाल जाला की म्हाका कांयच नाका ब्रदर संवसाराचे इतली भासवणीची उतरां बायबलांत आसात की ती आयकून वाचून दादोशी जाला रात्री म्हणालो ब्रदर हांव खंय कितें हात घालता तें काम फ्लॉप जावन आसा स्टक जावन आसा कित्याक म्हण कळीत ना सडनली मागणें करता आसतना हांवें सांगलें की हें काम कर पयले तुज्या बायलेक बक्षी आनी तुज्या मलगाड्या पुता बक्षी खंडीत जावन तुवें हाता घालचें काम देव तें पोंता पळयतना तितलें म्हणटा एकदम सॅड जालें तें तोंड एकदम ल्हान जालें तें तोंड दोळांत तें दुकां गळोंक लागली जाल्यार कितें जालें ब्रदर म्हज्या मालगाड्या पुताक आनी म्हज्या बायले हांव सासना बक्षिना कित्याक ताणीच आज सगळ्या वायटाक कारण जावन आसा ताणीच आज म्हाका ह्या मट्टार हाड पावयला तांकां म्हज्यान बक्षूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तितलें म्हज्या काळजा भितर दूख आसा हे पुताचें उतर आयकून म्हजे बायल म्हज्या पुता सांगाता गेले हांव एकलो आसा
एक सुरू आसा, आज करगोन आसा, आज खतीन आसा, आज कावजण आसा. बाबा तुझी जिवितांत वयर येवंक जाय जाल्यार एक कर, बक्षी काळ जाता. वय आज तो घात केला जावं फुडें म्हाका कळीत आसा. आज जिवीत अन्याय केला जावं फुडें म्हाका कळीत आसा. म्हज्या दोळ्यांतले दुकां गळटा गळटा मुखां म्हळ्यार देश जाले. आज जे कितें केलें सोड. आज तुज्या बायलेक आनी पुताक बक्षी. तुजी एक उतराद्वारी परतून सर्गीचेर आज बांदून येता तुज्या कुटुंबांत. आज खंडीत जावन देव तुका आशिर्वादीत करता. म्हज्या मोगाचेर थोडो वेळ तो बसलो. मागण्यांक भितर तो परतून आराधनाच्या विनवणेच्या जमतेर वचून बसलो. परतून म्हज्या मोगाचेर हांव येता आसतना ब्रदर 3 मिनटां म्हाका मेळोंक आसा. परतून तूं मेळ्ळो. ब्रदर हांव बक्षिता, हांव स्विकार करता. कित्याक सक्रामेंताला बसता आसतना कित्याक की म्हजें काळीज उक्तें जाल्ल्या बरें जालें. कितें वस्तू 3 वर्सां जावन तांच्या रागार आसा उलयना, मात्र तांकां तांचे रिवायंज घेवन फारीकपण घेवच्या एका ताणेन हांव भोंवतें आसा. आज जे कितें मागता आसतना तुवें सांगता आसतना म्हजें काळीज हालोवंक लागलें आनी परतून म्हजें गट आसलें काळीज मोवाळूंक लागलें. मात्र न्हय हांवें निर्धार केला की हांवें बक्षिचें म्हणून. ब्रदर हांव खंडीत जावन बक्षिता. म्हज्या मोगाचेर शुक्रार दिसा ताणें धाडिल्ली एक मेसेज. ब्रदर 3 वर्सां मागीर फस्ट टायम म्हज्या बायलेक आनी म्हज्या पुता मेळ्ळो. ब्रदर एक व्हडली टेस्टमनी जावन आसा. कित्याक हांव आराधनान 12 वरां आयिल्लो, 6:30 वर्स आराधना बसलो. जेजून म्हजे भितर परिवर्तन हाडलें. मात्र न्हय सांजे 7 ते 9 वरां परतून बसता आसतना आराधनान भाग घेता आसतना जेजून म्हजें काडपाचें काळीज एक मासाचें काळीज करून सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना ताका सांगता आसतना ताचे मुखार बावलें. थोड्या फावटी आमचे भितर आसली वस्तू आमकां भायर घालूंक नाका. ह्या तरणाट्याक ग्रेस्काय आसली, ग्रेस्कायचे वंदवण आसलो. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटा की जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसा. आज ह्या ग्रेस्त तरणाट्याचे दिर्वे पयशे ग्रेस्काय जावन आसली, ताचें काळीज थंय आसलें. देवातान पयस आसलें. त्या खातीर देवाचें तर म्हणटा की आमकां मार्क चॅप्टर 12:30 पळय. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्पर तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. सगळ्या तुज्या काळजान हांगा म्हणटा पळय फस्ट उतार. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. जसो तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेलांचोय मोग करूंक जाय. मोगाचें न्हू वर्त उपादेश जावन आसा. आज प्रत्येक तरान ह्या तरणाट्याचें जिवीत आज ते ग्रेस्काय होंदवन आसता खातीर जेजून मोगान ताचेर घाल्लें दिश्ट पाटी काडिनासतना म्हणूंक लागलो की आसले सगळे वीक आनी मेळिल्लो दूड दुर्बळ्यांक दी आनी ये आनी म्हजो पाटलाव कर. म्हळ्यार आसाय खंय आज ते सगळे वीक म्हणलो अर्थ आज खंयचेर होंदवून आसाय, खंय एटॅच जावन आसाय, खंय सांपडोन आसाय ते सोड आनी ये म्हज्या फाटल्यान. म्हळ्यार सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मोनान, सगळ्या तुज्या जिवितान म्हजो मोग कर, म्हजो मोग कर. आल्ले घरदार विकून धांवने म्हणणे ताचेर दवरलो भरोसो. थंय एटॅच जावन आसता जावं फ्रो, एडिक्ट जावन आसता जावं फ्रो, आज थंय तावन तूं भायर. आज बेबदेवण एडिक्ट जावन आसता जावं फ्रो, रागाच्या, मोसराच्या, गर्वाच्या, हंकाराच्या त्या वस्तू तूं एडिक्ट जावन बसता जावं फ्रो, फारीपण घेवची ताण तुजे भितर आसा जावं फ्रो, आज थंय तावन भायर. आज हे म्हजो पाटलाव कर. मोगाचें न्हू क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आमी संभ्रम येता आसतना जेजू म्हणटा आसले आज काय एडिक्ट जाल्ले थंय तावन भायर म्हजो पाटलाव धरचा. हांव तुका अति उंच उबारतलो. एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक आमी अर्घ दिता आसतना गायनाद्वारी आज खंय आमी एडिक्ट जाला. ग्रेस्त तरणाट्या बरी ग्रेस्तान धांवून नायलो, दिवे मडी लागलो, बऱ्या मेस्त्री म्हळ्यार तो बरो म्हण आपणाकच दाखोवंक ट्राय करूंक लागलो जाल्यार जेजूक सगळें कळीत आसलें. कित्याक जेजूच्या दोळ्या मुखार खंयची वस्तू लिपली ना, सगळी उक्तावणां आसा. त्या खातीर गायनाद्वारी देवाक आमी अर्घ दिवया आनी 2 टेस्टमनी आपर भायन आमी आयकवया. जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो, जिवीत म्हजें तुजे विणे नाश
शांतीना बरवसो तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो तोच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुझे विणे ना शांतीना बरवसो जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो पातकीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो जिसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवा सोडवणेचो कुवा सोडवणेचो हांव उडपीतून उलयतां पयल्यान पयलें अर्गां दितां धन्या देवाक म्हाका भुरग्याचें देणे फावो केल्ल्याक हांव प्रेग्नेंट आसतना म्हाका सबार प्रॉब्लेम्स आशिल्ले तशें हांवें पिटिशन घाल्लें वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें सदांय तें रिपीट करनासली कांयच प्रॉब्लेम नासतना ऑगस्टांत 2 तारखेक हांवें चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो देवाक तावन अर्गां तशेंच म्हाका बैला गांवांतून इंडिया येवंक आशिल्लें तशें हांवें पिटिशन घाल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें हांव रिपीट करतेत आसली हांव सुरक्षीत रितीन गांवां येवन पावयल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां तशेंच हांवें मागिल्ले साबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात हांव धन्य देवाक अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ब्रदर प्रकाश म्हजें नांव मंतीन म्हणून हांव चिकमंगळूर डिस्ट्रिक्ट कोप्पातान उलयतात आसा म्हाका आदले 15-20 दिसांतावन मस्त पडकाणी आनी लूज मोशन कितलीं वखदां केल्यार गुण जावन वतलें वखदां हाडचें खावचें न्हिदचें तितलें जातलें मागीर डॉक्टर लागीं गेल्ले कुठे डॉक्टर म्हळ्यार तुका स्कॅनिंग करचें खालें म्हणी पोटा भितर आसा कोणा तुका प्रॉब्लेम जावना कोणा म्हणून हांव मस्त भियेन गेली मागीर तुमचे 3 वरांचें मागणें आयकतात आसलीं मागीर तुमकां एक पिटिशन घालें हांवें म्हजी प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगून म्हाका तुमी एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया 17:14 सरस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हणून मागीर एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें तुमी म्हाका कीर्तन 32 सरस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय म्हणून हे 2 उतरान बळवंत भलायकी धरून सदांय मागतलें म्हजें लूज मोशन म्हजे पडकाणी हर एक देवान काण गेलें 3 वरांच्या मागण्यांचे केदाळी मागतलें म्हाका देवान भलायकी दिली देवाक असाध्य कितेंच ना देवाक मस्त अर्गां सांगता आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करून म्हणून हांव मागता आनी आमच्या खातीर मागिल्ले हर एकल्याक ह्या लायनीत आसल्या हर एकाकी देव बरें करून म्हणून मागता आमेन
5 बसोवया आमी उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळती केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडता, भगवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. Good morning, Jesus. Good morning, Mother Mary. Good morning, Holy Spirit. First and foremost, I'm sorry for giving the testimony late. Myself from Pune would like to give the testimony of my sister-in-law's son who had kidney problem and was going under dialysis for quite a long time, and he was looking out for a kidney and pancreas donor. I put a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God, which I continuously prayed. Now he underwent kidney and pancreas transplant, but after a few days pancreas got spoiled and again he had to undergo one more operation. But by the grace of God, his kidney is working. Hope and pray that he will get discharged soon. All glory and praise to God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Mother Mary. I also would like to thank Brother Prakash for praying and giving the word of God. हांव ज्योती. म्हाका सुमार 7-8 दिसां पयले तकली घोळ येतिल्ली आनी अस्कतकाय जावन आसले. हांवें प्रकाश ब्रदराक पेटिशन घालून देवाचे भितर विचारले आनी हांव ते रिपीट करनासली. आतां म्हाका म्हजे तकली घोळ आनी अस्कतकाय उणें जाला, बरेंपण जाला मस्त. देवान केल्ल्या उपकाराक हांव काळजांतावन अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमेजो, होगलाप तुका सुमे जेजो. तशेंच म्हजे खातीर मागल्या प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव धराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. आमचे हात आमी उक्ते दवरया, एगडी आमचे दोळे धांपया. आज आमी खालत्यापणान त्या सुमयाक सांगया, सुमया कर म्हजी काळीज तुज्या काळजा सारकें. खंयच्या संवसाराच्या बुलोवण्यांत एटॅचमेंटान सांपडला जाल्यार, खंयच्या वंदवण्याक हांव गुलामपणान सांपडला जाल्यार आज म्हजी काकूत कर. फारीपण घेवची तान म्हजी तान पयस कर जेजू. तुज्या रक्तान म्हाका निताळ कर, म्हजी काकूत कर. निवार वायटांत, निवार विघ्नांत हांव जेजू तुज्या मोगाचो भुरगो, ह्या भुरगे म्हाका कर जेजू. मोगाचे न्हू एगडी तुमचे दोळे धांपा. ह्या सकाळची तुमची जिवी जेजू दिया. आज जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज वसाना जावं. तुजे दिर्वे एकलोच तो चडवून धाल. ते जेजू तुजे दिर्वे कनेतले वयर जाल्यार तुजे काळीजी ते जेजू लागीं आसतले. संवसारी वस्तून बुलोवन त्या वदवण्यान सांपोवन ती वस्तू तुजे दिर्वे कणगेश जाल्यार तुजे काळीजी थंयच आसतले. मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी तुजेले परतून मागता. आमच्या आयसीयून कितले बाबडे आसा सुमया, कितल्या लोकांचे पयशे फसल्यात लाखांनी. आज ते कश्टान आसा सुमया. सुमया आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. आज आमच्या मदीं कितले कॅन्सर म्हणून डॉक्टर रिपोर्ट दिला. आज लास्ट स्टेज जावं फॉर किमो घेवंक ती वेते आसा सुमया. ती सगळी कावच्यान खंगाल जावन गेला सुमया. आज कोणाचें कार्य आसा, कशें कार्य जाता गी म्हणली खंत तांचे भितर आसा सुमया. सुमया आज प्रत्येक आमी जायते तयारेन आसा, विंगड विंगड तिची तयारी. सुमया तूंच आमचें सांगात राव सुमया. सुमया पळय नाका आमची अस्कत काय. आज आमची काळजां मनां तुजेर वंदून तुजें एक जावन जिवंक आमकां करपा लाभय, बोड लाभय, सकत लाभय म्हणून आमी तुज्याच लागीं मागता. आमेन. मोगाचे न्हू दीस तुमचो आशिर्वाद असो, नंदन जाल्लो, बेसावनी भरलो, कुरप्यान भरलो जावं दी. केदळा जंय तुजे दिर्वे जेजू जाल्ल्या वेळा तुजे काळीज जेजू थंय हंदवून आसतले. त्या खातीर आज बरें वाचा घरा टायम मेळ्ळ्यार मार्क चॅप्टर 12 वर्स 29 तावन कंटिन्यू वाचा. प्रत्येक 32, 34 म्हणचे वाचा. कित्याक म्हळ्यार आपूर बायन हांगा म्हणटा 33 म्हणटा सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन
ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेलांचोय मोग करचो. त्या खातीर आज जेजूचो मोग करता म्हणून पेलांक दसून पेलांचें नांव पाड करचें जाल्यार तें सारकें न्ही. देव आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Rubia. I am from Hubli. I want to give a testimony about my son. Few months back, my son did not have any interest of learning. Even every time he spent in playing, even if I pampered him also, there was no use. I was very upset. So I sent a petition to Brother Prakash and I got the word of God. So I repeated the word of God daily and I made my son to repeat it. And within 2 days I seen the changes in him. I thank God and Brother Prakash for praying. Thank you Jesus. Love you Jesus. Praise you Jesus. Hallelujah. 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 हांव वेलेन्सिया ऑन बिहाफ म्हज्या ऑफिस कलिगाक ची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. तें एक हिंदू बायल आनी तें प्रेग्नंट आसलें आनी ताका खूब कॉम्प्लिकेशन आसलें तेजे डिलिव्हरी. ताका ब्लिडींग जातालें, स्टिचींग आसलें. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें बायल तें रिपीट करनासलें. आनी आतां आयज न्यूज आयली की तेजे बरे भशेन डिलिव्हरी जाली आनी सगळें ताका कसलें कॉम्प्लिकेशन नासतना डिलिव्हरी जाली आनी सगळें बरें जालें म्हूण हांव देवाक दिनवासतां, आर्गां दितां. तशें ब्रदर प्रकाशा आनी तेज्या टिमाक हांव दिनवासतां. हॅलो, पीस ऑफ क्रायस्ट. म्हाजी टेस्टमनी दिता. लेट जाल्यार हांव जेजू लागीं बक्षाणें मागता. हांव तशेंच म्हाजी टेस्टमनी अशें आसा, म्हाजे केस खूब माथ्याचे झडटाले. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन जेजू लागीं मागणें घाल म्हूण सांगलेलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच तें रिपीट करतालें. आतां म्हाजे केस वचनान बरे आसात. दुसरी म्हाजी टेस्टमनी आसा. म्हाजी तकली नुस्तो दुखताली, खूब त्रास करताली म्हाका आनी म्हाका ती डॉक्टरान सांगलें की ते वटिका जाला म्हूण तुका तकली घुंवताली. म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागणें घातलें की जेजू लागीं माग म्हाजे पासत. ब्रदर प्रकाशान म्हाजे पासत मागलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हाजी तकली बरी आसा. हांव तें सदांच रिपीट करतालें. बरी आसा म्हूण जेजू लागीं जेजूक हांव आर्गां दितां, महिमा दितां. जेजू लागीं म्हाज्या पासत मागल्यार बरें केल्या पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक ताचे टिमाचेर जेजूचे आशिर्वाद बरो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. महिमा तुका जेजू, वाखणणी तुका जेजूस. थँक्यू जिजस. थँक्यू जिजस. हांव सिसिलिया कुमटासून उलयतां. हांव आराम नासतना मंगळूर हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें म्हाका. तेन्ना हांवें मागीर मागलें जेजू कडेन. म्हाका 24 तास आंगार मागीर फुल्ल मिशीन घालून दवरिल्ली. तेन्ना हांवें मागीर भुरग्यां कडेन सांगलें म्हाजे खातीर मागा पुता रिपोर्ट नॉर्मल येवं म्हूण. हांवें बी मागलें. मागीर कुटुंबाच्यांनी मागीर भुरग्यांनी मागलें आनी जेजून मागीर सारकें न्ही म्हणून 24 तास नंतर मागीर मिशीन काडल्यार रिपोर्ट वटून नॉर्मल येयली म्हूण सांगून म्हाका सांगलें. तेन्ना हांव खुशी जालें. हांवें ही साक्ष दिवच्या गळाय केल्ल्याक हांव जेजू कडेन बक्षाणें मागतां. दुसरी साक्ष मागेली पुताक एक व्हड गाडी घेवनचें मन आसलेलें. तें 30-40 लाखांचें. आमी पुता नाका, आतां आमी कश्टांत आसात, आमचे कडेन आतां पयशे ना पुता. म्हणून ना मागीर पुतान घेवंकच म्हूण सांगून हट्ट केल्लें. जेजू कडेन मागलें. हें आमची बूद मागीर पुताली फाटी कर जेजू हांव बक्षाण मागता आनी साक्ष दिता म्हूण हांवें मागून घेयलेलें. पूण मागीर पुताल गाडी कॅन्सल जाली. हांव जेजू हांवें साक्ष दिवच्या येळ केलेल्याक बक्षाण मागता.